Namaskar, I'm Sejal Shrikant Deuskar. I'm 20 years old and I belong from a beautiful village, Saligaon. I was crowned as Rubaru Miss India LA 2023 as Glamour Look International, and I have represented India at Glamour Look International pageant, where I was been awarded the title of People's Choice. So thayसर total 19 countries येयले, म्हणजे पार्टिसिपेंट्स 30 असले पण थंयसर हांवें 20 कंट्रीज पयले. चडशे थंयसर चायना, कोलंबिया, कॅनडा, कझाकस्तान बीन थंयसली चेडवां असली. इव्हेंट खंयसर होल्ड जाल्लो? इव्हेंट ह्यो फिलिपिन्सान होल्ड जाल्लो, मनिला. आनी कितले दिसाचो इव्हेंट आसलो? ह्यो 8 दिसाचो इव्हेंट असलो. हांव फॅशन मॉडलाक गेले तेन्ना म्हाका कांयच वॉक प्रॅक्टीस नासली. थंयसर सगळीं भुरगीं आशिल्लीं, सो तेंच्यांनी म्हाका शिकयलें, पण तेन्ना परफेक्ट नासलें. मागीर मिस गोवाच्या टायमार हांवें घरानूच प्रॅक्टीस केली, म्हणजे व्हिडिओज पळयताले, मम्मीक दाखयताले, हो पोज अशें करतले तशें करतले. मम्मी मोटिवेट करताली, डॅडी म्हणटालो अशें चल, मातशें बँड मोड, मागीर बरें दिसता. आनी मागीर हांवें न्हू म्हाज्या ओन सेल्फाक हें केलां, लायक कोणी म्हाका ट्रेन करूंक ना. उलोवपा खातीर जावं वॉक कितें आसूं तें हांवें लायक यूट्यूब व्हिडिओज पळोवन घरा बसून हांव सगळें शिकलेलें आसा. जेन्ना तूं इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन रिप्रेझेंट केलें तेन्ना तुवें कितें तरी ट्रेनिंग घेतलेली, तेच्या पयलीं तयारी करपाक? तेच्या पयलीं म्हटल्यार फिटनेसाकूच घेतला, कित्याक हांवें 2 म्हयने आदी जिम जॉयन केलें. जिमान म्हाका मातशें बेनिफिट्स जाले, लायक म्हाजें डायट सारको आसतालो. आनी पूण ट्रेनींग म्हटल्यार लायक वॉक प्रॅक्टीस बीन तें ना, कित्याक म्हाका खबर आसलें की हांव जें करता पळय तें वयतलें सारकें. कित्याक दुसरी जेन्ना तुका शिकयता आनी जें तूं करता पळय तें खूब डिफरंट आसता. दुसऱ्यान तुका कितलें शिकयलें म्हटल्यार जें तूं करतलें पळय तेंच करपाक वयता, कितलें शिको. सो म्हाका आसलें की हांव सदांच उठोन हिल्स घालतालें घरा कडेन आनी मम्मीक सांगतालें, मम्मा आनी मिस गोवाक अशें केल्लें, पूण हांव इंटरनॅशनल लेवलाक अशें करतलें, असो टर्न मारतालें. सो म्हाजी मावशी सगळी म्हजी फॅमिली बसताली आनी हांव तेंच्या फुडल्यान वॉक करतालें आनी ती क्लॅप मारताली. कितें चूक जालें, स्मायल सारकी ना जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका सांगलां. ट्रेनींग अशी कांयच ना. क्वेश्चन आन्सर्स राउंडाकूय हांव स्वता प्रिपेरेशन केलां. हांवें सगळे व्हिडिओज लायक मानुषी चिल्लर, हन्ना सांधू, सगळ्यांचे व्हिडिओज, क्वेश्चन्स ती कशी आन्सर करता, सो सगळे थंयसरूच शिकलां. रोल मॉडेल कोण तुजो? एज अ मॉडल, रोल मॉडेल तुज्या लायफान कोण? एज अ रोल मॉडेल सारको एक्चुअली कोण ना, बट हांव सगळ्यांक पळयता, जितली मॉडल्स फ्रॉम इंडिया, फ्रॉम गोवा जितली सक्सीड जाला. आमच्या सालेगांवचे नकिता फेर्नांडीस, तेकाच पळोवन हांव फुडें सरलें आनी म्हटलें की ते इंटरनॅशनल वचूं शकतात, ते गोवाक, सालेगांवाक इंडियेक प्राउड करूं शकता, जाल्यार हांव कित्याक करूं शकना. सो हांव सदांच तेका पळयता एज माय रोल मॉडल, नकिता फेर्नांडीस. मम्मी पप्पाचो सपोर्ट कसो आसलो? पप्पान पयलींच्यानूच सपोर्ट केला, म्हणजे पप्पाक कळ्ळें की म्हाका हेतून इंट्रस्ट आहा. सो मम्मीक अशें ना, मम्मी म्हाका सदांच चल बाय तूं, आपूण तुज्या फाटीं या. पप्पा बी चल बाय आपूण फाटीं या. इवन 4 लोकांनी सांगलें की मॉडलिंग बरें न्हू, तुजें चेडूं मॉडलिंग करता, जाल्यार म्हाज्या बापायन केन्नाच कानार घेवंक ना, कित्याक तेणी तें पळयलां कशें आसता तें. तेका खबर आहा की फक्त आउटफिट्स चेंज करप, वॉक करप, क्वेश्चन आन्सर्स, टॅलंट दाखोवप, तितून तूं पेजंट जिखता, तेज्या भायर आनी कांयच नसता. सो म्हाजे मावश्यो आनी म्हाजे सगळी फूल आख्खी फॅमिली, म्हाजे स्वता भाव जावं तेज्या फ्रेंडांनी म्हटलें की तुजी भयण मॉडल. सो येता एक मनान की मॉडल म्हटलें की कितें वायट आसतलें, पूण म्हाज्या भावान तेंच्यांनी पळयलां न्हू म्हाका फुडल्यान वॉक करतना, कश्ट घेतना, हार्डवर्क म्हाजो, कॉन्फिडन्स म्हाजो. सो ते सगळ्यांक म्हणटाले म्हाजी भयण, आमकां खबर आहा तें कितें करता, तुमी भिवूं नाका. सो इवन हांव इंटरनॅशनल वयच्या पयलीं कोणाचोच सपोर्ट नासलो, लायक कोणाक खबर नासलें एक्चुली हांव वयता म्हणून, कित्याक ते 5 म्हयने पयलीं पोस्ट केलें आनी मागीर हांव इंटरनॅशनल गेलां. पूण म्हाजी फूल फॅमिली, जितली म्हाजी आख्खी फॅमिली आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केला. मिस इंडियान हांव एकटेच आसलें, म्हाजो सर आसलो आनी मिस्टर इंडिया एकटो आसलो. सो तो आपल्या हितून बिजी आसलो, सर बसलेलो. सो एज अ फिमेल म्हाका ज्वेलरीज घालची पडटा, हिल्स घालचे पडटा, सगळें चेंज करचें पडटा. सो जेन्ना बॅक टू बॅक दुसरो सिक्वेन्स याद दवर, मागीर धांव वचून चेंज करून यो, सो तितून म्हाका खूब स्ट्रगल जालें, कित्याक कोणूच नासलो हेल्प करपाक. आनी दुसऱ्या मॉडल्सांचे कशें तेंचे मेकअप आर्टिस्ट, हेअर आर्टिस्ट, डिझायनर्स असले, सो ती बिंदास रेडी जाताले आनी हांव सारकें हांगा थंय धांवन. पूण टायमार स्टेजीर पावप आनी सारकें सिक्वेन्स याद दवरून सारकें परफेक्टली चलत येतालें हांव.
आणि येयले न्हू फाटी बॅक स्टेज हांव खूब खूश जातालें कित्याक म्हाका खबर आसलें की हांवें सारकें बेस्ट परफॉर्म करून येयला म्हणून. हेच्या पयलीं तुवें थंयसर गोंयान रिप्रेझेंट बीन केल्लें? हय, हेच्या पयलीं हांवें मिस गोवाक रिप्रेझेंट केला अंडर एबी प्रोडक्शन. सो थंयसर म्हाका तेंच्यांनी बेस्ट मॉडल आनी हांव सेकंड रनर्स अप जिखलेलें. म्हटल्यार हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता, सगळ्या गोंयकारांक आनी म्हाज्या मम्मी पप्पांक जेंच्यांनी म्हाका सदांच सपोर्ट केला, म्हाज्या भावांनी, म्हाजी मावश्यो मावशे सगळ्यांनी जेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला आनी म्हाजो नॅशनल डायरेक्टर पंकज सर, सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक हेंच्या खातीरूच हांव इतल्या व्हडल्या प्लॅटफॉर्मार गेले आनी हांव जिखून येयलें तेंच म्हाका व्हडलें कशें दिसता. आनी इफ तुमकां दिसता की हांव आनी कांय करपाक ना जाल्यार म्हाजे आनी बेटर प्लॅन्स आसा आनी हांव गोवाक प्राऊड करपाक आसा. सो तेच्या खातीर तुमी सदांच म्हाका सपोर्ट करा, अशेंच रावात आनी थँक्यू.